नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज 3 आफ्रिकी देशांच्या भेटेर. आपल्या भेटेत करतल्यो द्विपक्षीय भासाभास. उत्तर प्रदेश वेंचणुकेच्या तयारे संदर्भात नवी दिल्लीत जाता उंचेल्या पावड्यावेली बसका. भाजपाचे वडील फुडारी जातले वाटेकार. बाबा सिद्दीकी हत्या प्रकरणात तपास काम नेटान, 2 आरोपींक जाल्या अटक. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला जिनेवाच्या भेटेर. आंतरसंसदीय संघटनेच्या सभेत संसदीय शिष्टमंडळाचे करतले फुडारपण. आणि बुद्धिबळ ऑलिम्पियाडात भारताचे दोळे दिपकावपी जैत. बुद्धिबळात भारत पॉवर हाऊस. आता खबरो विस्तारान. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज अल्जेरिया, मॉरिटानिया आणि मलावी भेटेर गेल्यात. भारताच्या खंयच्याय राष्ट्रपतींची अजून मेरेनची 3 आफ्रिका देशांची ही पयलीच भेट आसा. एका वर्सा पयलीं भारताच्या फुडारपणाखाला आफ्रिका संघ G20चो वांगडी देश जाल्लो. आपल्या ह्या भेटेन राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 3 आफ्रिकी देशांवांगडा द्विपक्षीय भासाभास करतल्यो. तेचपरी त्यो आफ्रिकेंतल्या भारतीय समुदाया कडेन संवाद सादतल्यो. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला जिनेवात वचपाक भायर सरल्यात. ओम बिर्ला जिनेवात आयज सावन जावपी आंतरसंसदीय संघटनेच्या 149व्या सभेत संसदीय शिष्टमंडळाचे फुडारपण करतले. ही बसका 17 ऑक्टोबर मेरेन चलतली. अधिक शांत आनी टिकाऊ फुडारपणाखाली विज्ञान, तंत्रज्ञान आनी नवनिर्माणाचो लाव ह्या विशयाचेर ओम बिर्ला उलोवप करतले. आयपीयूच्या गव्हर्निंग कावन्सिलाच्या बसकांनी लेगीत ते वांटो घेतले. तशेंच जिनेवांतल्या भारतीय समुदायाच्या लोकांची भेट घेतले. बाबा सिद्दीकी अपडेट. बाबा सिद्दीकी हत्या प्रकरणात अजून मेरेन पुलिसांनी 2 जाणांक अटक केल्या. गुरमेल बलजीत सिंग हरियाणाचो, धर्मराज राजेश कश्यप उत्तर प्रदेशांतलो आसून तिसऱ्या आरोपीचो सोद चालू आसा. ह्या दोनूय आरोपींची पुलीस चौकशी सुरू आसून हे दोनूय आरोपी 2 म्हयन्यां सावन मुंबयत आशिल्ले. तिसऱ्या आरोपीच्या सोदा खातीर गुन्यांव अन्वेषण विभागाचे पंगड रवाना जाल्यात अशी माहिती डीसीपी दत्ता नलावडे हांणी दिल्या. बाबा सिद्दीकीची काल राती तांच्या घरात गुळयो घालून हत्या केल्ली. दोतोरांच्या म्हणण्या प्रमाण बाबा सिद्दीकीच्या छातयेर गुळयांचे 2 निशाण आसात. ह्या संदर्भात महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी ही घडणूक दुखद आसा अशें म्हळां. आदले राज्यमंत्री बाबा सिद्दीकी हांचेर शासकीय रितीनुसार निमणे संस्कार करपाचे आदेशूय मुखेलमंत्र्यांनी दिले. महाराष्ट्राचे उपमुखेलमंत्री अजित पवार हांणी ही घडणूक दुर्भाग्यपूर्ण आसा अशें म्हळां. ह्या घडणुकेचो तपास करपा खातीर पुलिसांचे वेगवेगळे पंगड कामाक लागल्यात. घटना आज तक हमें विश्वास नहीं हो रहा है कि ऐसा कुछ हुआ है, लेकिन पुलिस डिपार्टमेंट ने तुरंत उसके बारे में जानकारी शुरू की है. 2 लोगों को उनके हाथ में लगे हैं 2 लोग, और भी कुछ लोग हैं, उनको ढूंढने के लिए, उनको लाने के लिए 5 टीम पुलिस डिपार्टमेंट ने लगवाई है और अलग-अलग स्टेट में उनको भेजा है. सीएम साहब भी इसके ऊपर उनका ध्यान दे रहे हैं, खुद होम मिनिस्टर भी दे रहे हैं और मेरा भी है, हमारे बाकी साथियों का भी है. और जल्द से जल्द पता चलेगा कि एग्जैक्ट ये सब करने का कारण क्या है. भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय म्हणयारे प्रदीप भंडारी हांणी बाबा सिद्दीकी हांच्या हत्येचेर दुख उक्तायला. बाबा सिद्दीकी एक व्हड फुडारी आशिल्ले आनी तांची हत्या करून कायद्या पसून कोणूच सुटूंक शकना अशें तांणी म्हळां. जो भी आरोपी है वो बख्शा नहीं जाएगा, इस पर राजनीति नहीं करनी चाहिए. बाबा सिद्दीकी जी एक बड़े नेता थे और महाराष्ट्र के अंदर एनडीए शासन के अंदर कोई भी हत्या करके कानून से बच नहीं सकता. अगर आप एक चीज़ देखेंगे कि within minutes of crime The police came into action. Police ने इस पर तुरंत एक स्पेशल टीम बनाई, आरोपियों को पकड़ा और खुद मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी ने कहा है कि वो पूरी की पूरी इन्वेस्टिगेशन को मॉनिटर कर रहे हैं। ड्यू प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिगेशन के हिसाब से आरोपियों को सज़ा भी दी जाएगी। हम इसमें राजनीति नहीं करना चाहते और ये आश्वस्त करना चाहते हैं महाराष्ट्र की जनता को कि आरोपियों को जल्द से जल्द पकड़ा जा चुका है और जो भी इसका मास्टरमाइंड होगा वो सिर्फ और सिर्फ जेल के सलाखों के पीछे होगा। महाराष्ट्र सरकाराचे मंत्री तशेंच राष्ट्रवादी पक्षाचे फुडारी छगन भुजबळ हांणी बाबा सिद्दीकीच्या मरणाचेर दूख परगटायला। तांणी सांगलें की हातूंत सामील आशिल्ल्या आरोपींचेर खर कारवाय जावपाक जाय। तो दुख है कि गए 10 दिनों में जो है हमारे राष्ट्रवादी के एक तालुका प्रमुख और एक नेता दोनों की हत्या हुई है और मुंबई पुलिस को मालूम था, वाई सिक्योरिटी दी गई थी, पुलिस को कहा गया था ये धमकियां आ रही है। इसका काम यह है कि सिर्फ सिक्योरिटी दे दे और चुप बैठे। कहाँ से धमकियां आई, कौन फोन दे रहा है, इसका कुछ इलाज करेंगे कि नहीं? ऐसे सिर्फ सिक्योरिटी देकर कुछ होने वाला नहीं है। सिक्योरिटी जरूर होनी चाहिए, मगर अगर कोई धमकी देता है तो उसके पीछे भी जाकर जो है बंदोबस्त करने की आवश्यकता है। तो सब काम जो है पुलिस का, पुलिस कमिश्नर, डीसी, जो भी कोई है उनका है। ये दादागिरी, गुंडागिरी, खंडनखोर जो भी है तो खत्म होनी चाहिए। बाबा सिद्दीकी हांच्या हत्येचेर उलयतना उज्ज्वल निकम हांणी सांगला की तांची हत्या जावप हे दुर्भाग्यपूर्ण घडणूक आसा। सिद्दीकी की हत्या ये बहुत दुखद घटना है, क्योंकि बाबा सिद्दीकी एक राजकीय नेता नहीं थे, लेकिन हर कोई कम्युनिटी को अपने साथ लेके चलते थे। जिस प्रकार पुलिस के जो इन्वेस्टिगेशन में कुछ प्राथमिक तथ्य आए हैं, उस तथ्य के आधार पर एक बात साबित होती है कि एक बड़ी साजिश से उनकी हत्या की गई है, कि उनको इस हत्या के पहले कुछ चंद दिन उनको धमकियां दी गई थी। अभी इन धमकियों और इससे कोई ताल्लुकात है क्या, ये इन्वेस्टिगेशन का मामला होगा। लेकिन अगर मामला उनमें कुछ संगीन तार जुड़ी हुई है तो इसका मतलब साफ है कि जिन्होंने धमकियां दी और बर हुकुम एक अपनी सुप्रीमसी दिखाना चाहते हैं। ये साजिश 3 लोगों तक है क्या, साजिश करता और कोई है? उत्तर प्रदेश विधानसभेच्या 10 सुवातां खातीर जावपी उपवेंचणुकेच्या फाटभुंयेर भाजपाची आयज नवी दिल्लीत उचेल्या पावड्यावेली बसका जाता। ह्या वेळार बसकेत पक्षाचे अध्यक्ष जे पी नड्डा, घरमंत्री अमित शहा, उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ, प्रदेशाध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी, उपमुखेलमंत्री केशव प्रसाद मौर्य आनी हेर पदाधिकारी हाजीर आसतले। सध्या 10 सुवातां खातीर भाजपान 30 परस चड उमेदवारांची नांवां थारायल्यात। 17 ऑक्टोबराक हरियाणात सरकार स्थापित जातले। भारतीय जनता पक्षाचो सोपूतविधी सुवाळो पंचकुलांतल्या सेक्टर 5तल्या परेड ग्रावंडार जातलो, अशी म्हायती केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल हांणी दिली। हे खातीर उचेल्या पावड्यावेली तयारी चल्ल्या। सोपूत सुवाळ्यात भारतीय जनता पक्षाच्या वरिष्ठ फुडाऱ्यांसयत हजारांनी कार्यकर्ते वाटेकार जातले। सत्रह तारीख को प्रधानमंत्री जी का नोट हमको मिल गया है, तो 17 तारीख को पंचकुला में और मुख्यमंत्री जी और अन्य जो मंत्रिमंडल के साथी हैं उन सब का शपथ ग्रहण समारोह। मजगती सरकार स्थापणुकेच्या तयारेच्या फाटभुंयेर भाजपाची दिल्लीत बसका जाली। केंद्रीय मंत्री आनी हरियाणाचे आदले मुखेलमंत्री मनोहर लाल हांच्या घरा जाल्ले हे बसकेत भाजपाचे अध्यक्ष जे पी नड्डा, हरियाणा प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान हाजीर आशिल्ले। उपरांत कुरुक्षेत्रात हरियाणाचे कार्यवाही मुखेलमंत्री नायब सिंग सैनी हांणी विजयादशमीची परबी भेटयल्या। प्रार्थना करता हूं और सभी को विजयादशमी पर्व की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। भाजपाचे फुडारी शहजाद पुनावाला हांणी राहुल गांधी हांचेर टिका करतना सांगला की राहुल गांधीन भारत जोडो यात्रा सुरू केल्या उपरांत 11 वेंचणुको हारल्यो। आपल्या पराभवाचे वजे दुसऱ्यांच्या माथ्यार घालपाची संवय राहुल गांधींक आसा अशें तांणी मुखार सांगलें। ईवीएम इलेक्शन कमीशन बहाना है। राहुल बाबा को हार से बचाना है और ध्यान किसी भी तरीके से राहुल से हटाना है। ये जब से भारत जोड़ो यात्रा ने की तो 11 चुनाव हारे, लोकसभा के चुनाव हारे। और अगर आप राहुल गांधी का करियर देखेंगे तो लगभग 70 से अधिक चुनाव हारे हैं। वो अपनी हार का ठीकरा किसी और के माथे पर डाल देना और सच का सामना न कर पाना, ये कांग्रेस की प्रवृत्ति बन चुकी है। काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी केल्ल्या विधानाचेर भाजपाचे फुडारी शहनवाज हुसेन हांणी टिका केल्या। तांणी म्हळां की सून असली विधानां करप तांकां समा न्हय। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष और राज्यसभा में विपक्ष के नेता श्री मल्लिकार्जुन खड़गे साहब, जब से उनकी तबीयत नासाज हुई जम्मू कश्मीर में, वो कैसी बातें कर रहे हैं। उसके बाद अब आतंकी की पार्टी कर रहे हैं। हम सब उनको आतंकी लगते हैं। किस तरह की जबान बोल रहे हैं। वो कांग्रेस पार्टी जिसने कभी आतंक को बढ़ाया, आगे लेकर गए आतंक को और उसके शिकार भी हुए, वो कांग्रेस पार्टी भारतीय जनता पार्टी को कह रही है। इस तरह की भाषा की मर्यादा उनको नहीं तोड़ना चाहिए। उनको वो जबान नहीं बोलना चाहिए जो उनके प्रवक्ता बोलते हैं। वो वरिष्ठ नेता हैं, उनको ऐसी बयानबाजी से बचना चाहिए। खबरापत्रात आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेलो खबरो। किसान फुडारी आनी संयुक्त संघर्ष पक्षाचे अध्यक्ष गुरुनाम सिंग चेडुनी हांणी सांगला की किसान आंदोलन काँग्रेस पक्षा खातीर वेंचणुकेची तयारी आशिल्ली। हरियाणा में जो माहौल बनाया कांग्रेस के पक्ष में, वो हमने बनाया था, वो किसान वर्ग ने बनाया था। किसान चलो मेरे को नहीं दी थी, दूसरे 2 किसान लीडरों को दे देता, कम से कम लोगों के अंदर ये तो जाता कि हाँ अब किसानों का कौन है जी, बीजेपी। वैसे किसानों की दुश्मन कांग्रेस नजदीक नहीं लगाती, पर कहाँ जाएंगे ये। इसलिए हम आप खड़े हुए, रमेश दलाल खड़ा हुआ, हर्ष शिकारा खड़ा हुआ, मैं खड़ा हुआ, और भी कई लोग प्रयास में थे लेकिन वो नहीं हो पाए। गुरुनाम सिंग चडुनी हांच्या विधानाचेर भारतीय जनता पक्षान काँग्रेस पक्षाचेर खर टिका केल्या। भाजपाचे राष्ट्रीय म्हणयारे प्रदीप भंडारी हांणी म्हळां की काँग्रेस पक्ष शेतकारांक वेडीक धरून आपल्या पक्षाचे हित सादता। उन्होंने पहली बार ये ओपन एडमिशन किया है कि उनका मकसद कांग्रेस पार्टी के पक्ष में माहौल बनाना था। मतलब ये साफ हो गया कि कांग्रेस पार्टी हरियाणा के अंदर किसानों के साथ अन्याय करना चाह रही थी। गुरनाम सिंह जी खुद जो चुनाव लड़े थे उसमें उनको मात्र 1170 वोट मिले। इससे ये स्पष्ट हो चुका है कि हरियाणा का किसान ये जान चुका था कि कांग्रेस पार्टी किसान विरोधी पार्टी है, राहुल गांधी किसान विरोधी हैं। तभी उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के विकास के रथ को चुना, जिसमें किसानों के बैंक अकाउंट में किश्त पहुंचती है किसान सम्मान निधि की। पर यह बहुत बड़ी बात है कि कांग्रेस पार्टी किसान यूनियन को, भारतीय संयुक्त किसान मोर्चा को एज फ्रंट इस्तेमाल करना चाह रही थी, जिससे वो हरियाणा की जनता और किसानों के बीच में झूठ को आगे ले जा सके। भाजपाचे म्हणयारे सुधांशु त्रिवेदी हांणी बांगलादेशांतल्या हिंदू समाजाच्या परिस्थितीचेर काँग्रेसीन केल्ल्या विधानाचेर टिका केल्या। सरसंघचालक हांचेर केल्ल्या विधानाचेर काँग्रेस पक्षाचेर तांणी भेदभावाचो आरोप केला। समाजात फूट घालप हीच काँग्रेसीची मानसिकता आसा अशें त्रिवेदी हांणी म्हळें। बांग्लादेश के हिंदुओं के बारे में जो भाव व्यक्त किया है कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता ने, तो मैं उनसे पूछना चाहता हूं, अगर आपकी बात यह सच है कि बांग्लादेशी हिंदुओं के बारे में कोई कंसर्न नहीं रखना चाहिए, या मोहन भागवत जी ने या मोदी जी ने जो कंसर्न व्यक्त किया वो गलत था, तो क्या 2003 में नेता प्रतिपक्ष के रूप में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने जब तत्कालीन गृह मंत्री आडवाणी जी से बांग्लादेशी हिंदुओं के अधिकारों की रक्षा और उनको भारत में नागरिकता देने की बात कही थी, वो गलत थे क्या? आपकी असम की सरकार, तरुण गोगोई की सरकार ने अप्रैल 2014 में और कांग्रेस की असम यूनिट ने जो प्रस्ताव पारित किया है वो गलत था क्या? और मैं फिर कहना चाहता हूं, ये वो लोग हैं जो आपके पाप की वजह से कष्ट झेल रहे हैं, क्योंकि बांग्लादेश के हिंदू और बौद्ध विभाजन नहीं चाहते थे। गतिशक्ती येवजणेची 3 वर्सां पुराय जाल्यात। ह्या संदर्भात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एक्स संकेतथळाचेर उक्तायल्ल्या विचारात सांगला की गतिशक्ती येवजण राष्ट्रीय मास्टर प्लॅन भारताच्या बुन्यादी स्थिरतेक वयर काडपाचो उद्देश आसा। क्रांतीच्या माध्यमांतल्यान हे एक परिवर्तनकारी पावल आसा अशें तांणी म्हळां। ह्या येवजणेची मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी वाडयल्या, जाका लागून विंगड विंगड मळांचेर उदरगत करपाक वाव मेळटलो अशें तांणी म्हळें। खुबश्या लोकांक हे येवजणे अंतर्गत फायदो जातलो अशें तांणी मुखार सांगलें। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे वर्सुकी संचलन दिवचलेत आयज जालें। शांतादुर्गा महाविद्यालया कडल्यान सुरू जाल्लें हें संचलन हिराबाई झांट्ये यादिस्तीक सभाघरा कडेन सोंपलें। ह्या वेळार दिवचल तालुक्यांतले चडशे भाजपा फुडारी वांटेकार जाल्ले। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हो राष्ट्रप्रेमान प्रेरीत आसून देशा खातीर कितेंय करपाची तांची तयारी आसा अशें दिवचलेचे आमदार चंद्रकांत शेट्ये हांणी ह्या वेळार सांगलां। राष्ट्रीय स्वयंसेवक सदांच एक डिसिप्लीन म्हणजे कितें ती आनी राष्ट्राच्या प्रोग्राम केन्नाय अशी गरज पडली कित्याय खातीर जाल्यार ते सदांच हे स्वयंसंघ निस्वार्थी भावे जे कशें काम करूंक जाय हें आरएसएसांतल्यान शिकपाचें। म्हजी सगळे जे संचालनान जे पार्टिसिपेट जाले आमच्या बिचोलीन आनी गोंयभर तांच्या खरेंच अभिमान करता आनी ही जी भावना आसा ही आपल्या रोजच्या जिवनान सगळ्यांनी आत्मसात करून घेवची। मोठ्या संख्येन उपस्थित राहून शिस्तबद्ध संचलन केल्ल्याबद्दल मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी स्वयंसेवकाची तोखणाय केली। आमचे शांतादुर्गा हायर सेकंडरी कडसून हांगासर आमी केले त्या बद्दल मनानसून एक खुशी भोगता की ज्या संघाचे आमी स्वयंसेवक आसा आनी जे स्वयंसेवक म्हणून आमी जे काम करता तितून आमी खूब समाधानी आसा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हो देशाच्या रक्षणासाठी आणि देशाच्या सुरक्षे खातीर आयज काम करता, तशेंच सगळे स्वयंसेवक आयज आमी झटोन एकजुटीन ते काम करता। सगळ्यांक अभिनंदन करता, शुभेच्छा दिता। देव बरें करूं। दुबईत सुरू आशिल्ल्या बायलांच्या T20 संवसारीक विश्वचषक सर्तीत भारत आनी ऑस्ट्रेलिया मजगती आयज खेळ जातलो। शारजाच्या क्रिकेट स्टेडियमाचेर भारतीय वेळेप्रमाण सांजे 7:30 हो खेळ सुरू जातलो। भारतान ह्या मालिकेत 2 सामने जिखल्यात। निमण्या फेरयेत पावपा खातीर आयचो खेळ भारता खातीर म्हत्वाचो आसा। खबरापत्रात आता घेऊया आणीक एक ल्हानसो विसव। ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। विसवा उपरांत परतून येवकार. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. भारतीय खेळगड्यांक बुद्धिबळ ऑलिम्पियाडात परजळीत जैत मेळ्ळां. आतां ह्या विशयाचेर लोकां मदीं चर्चा चल्ल्या की भारतीय बुद्धिबळ खेळगडे बुद्धिबळाचे पावर हावज आसात. मेंस तो definitely best country I would say अभी तक. I think Indian women's chess can improve much more, but we are trying our best and I hope that one day हम भी देश को नंबर 1 एटलीस्ट यहाँ तो लेके ही आए हैं. But overall I think I would personally want to see an Indian domination, so I think I will try harder to achieve that. काफ़ी सारी फैक्टर्स आए हैं लास्ट कुछ सालों में together, but if I had to point one, अगर मेरे को कहना था कि एक रीज़न जो चेस आज है जहाँ इंडिया में, वो एक रीज़न की तरफ, तो that has to be Viswanathan Anand. Because Vishy sir का जो कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है इंडियन चेस में, no words are enough for that. वो 5 टाइम्स वर्ल्ड चैम्पियन रह चुके हैं, वो एक लेजेंड है हम सब के लिए, हम सब के लिए वो इंस्पिरेशन है. तो ये जो विक्ट्री हमने हासिल की है बुडापेस्ट में चेस ओलंपिक्स में, वो उनके वजह से है, वो उनके लिए. आता पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केलां त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 31 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज 3 आफ्रिकी देशांच्या भेटेर. आपल्या भेटेत करतल्यो द्विपक्षीय भासाभास. उत्तर प्रदेश वेंचणुकेच्या तयारे संदर्भात नवी दिल्लीत जाता उंचेल्या पावड्यावेली बसका. भाजपाचे वडील फुडारी जातले वाटेकार. बाबा सिद्दीकी हत्या प्रकरणात तपास काम नेटान, 2 आरोपींक जाल्या अटक. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला जिनेवाच्या भेटेर. आंतरसंसदीय संघटनेच्या सभेत संसदीय शिष्टमंडळाचे करतले फुडारपण. बुद्धिबळ ऑलिम्पियाडात भारताचे दोळे दिपकावपी जैत. बुद्धिबळात पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल DD news गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD Goa channel आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD free डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV channel क्रमांक 1228 चेर पळोवपाक शकतात. इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रात. नमस्कार.